बाथाचो उमोग करताय आमचे मोदे जेसूक धाडटाय हो मोग ओळखून दिन वाचताक आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उच्चारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उच्चारता भाव भयणीनो आयज भोव पवित्रित्वेचे निमाणें नोवेन व्हड मोगान आनी भावार्थान ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार. आयच्या ह्या मिसांत आमी मागुया झेवियर कुयेलो ह्या आमच्या बाबा पासत कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी देवान ताका फावो करूं ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर देवान भरपूर आपलो आशिर्वाद घालो म्हणून ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस मनयता लिसिया फेर्नांडीस, ऑक्सिलिया फेर्नांडीस आनी आलिना सिल्वा. तशेंच काजाराचो दीस मनयता आग्नेलो आनी लुबेर्टिना फेर्नांडीस. देवान ह्याय आमच्या भाव भयणीचेर खूब आपलो आशिर्वाद घालूं साबार जिविताच्या देण्यांनी देवान तांकां बरोवं म्हणून ह्या मिसांत तांचे पासत मागतना कोरोना व्हायरस पिडेक लागून मरून गेलेल्यांक साशणाचें जिवीत हे पिडेंत कश्टावतेल्यांक बेगीनूच पेकोवणी फावो कर म्हणून मागता आसतना तांची मोगान जबाबदारेन सेवा करतल्या दोतोर नर्सी पासत मागुया. तशेंच हेर जायते फुडारी बऱ्या काळजा मनाचे मनीस जायते पिडेवंतांक आदार करतात तांकांय काळजीदारपण देवाची कृपा आनी गोठाय आनी आदार मागुया आनी तांकांय आनी आमकांय सगल्यांक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हणून मागतना परदेसांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास करुया. जायती आमची फिरगोसकारां ऑनलायन ह्या मिसांत वांटो घेतात. देवान तांकांय राखची आनी सांबाळची म्हणून आमचें मागणें देवाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसलो जो आसा आनी जो सदां काल आसतलो ते आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो आयचो सेवा धर्म आमकां देवाची खोरीक वडोवक घेवन आमचो भावार देवाचेर वाडोवंक आपयता. कांय फावट आमी देवाचेर गुणगुणल्या आमची ओळख देवाची सारकी जावंक ना आनी ह्या खातीर आमचो विस्वास आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर तितलो घोट ना. ह्या आनी ह्या सगल्या पातकांची दूख धरून आमकां बोगसणे फावो कर म्हणून देवाचेच काकुतीक उलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन.
Istaka krótko, Somiaka krótko, Somiaka krótko. प्रार्थुया ओगीच रावून आमचे मागणे देवाक करुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संवसार तुजे मांडावळी पोरमणे चलून तुजी शांती आमकां फावो जावूं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळूं. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता साशनाच्या साशनाक. Amen. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या वायटांतलो तुवें म्हाका निवालोय सर्वेस्परा. विघ्नाच्या दिसात तुवें म्हाका वाटायलोय. देखून तुका हांव दिनवासतलो आनी वाकाणटलो आनी सर्वेस्पराचें नांव पोरकोणटलो. हांव आजून तरणाटो आसलो तेन्ना आनी संवसारांतल्यो वाटो चलचे आदीं म्हाका जाणवाय दी म्हूण सगळ्या काळजान हांवें मागलें. देव मंदिरा मुखार रावून हांवें ती मागली आनी ती मेळो पर्यान हांव तिका सोदतालों. तिच्या फूल दाखे बरी म्हजे भितर फळ जाय पर्यान तिचेर म्हज्या काळजाक संतोश भोगलो. नीट मार्गार हांवें म्हजे पांय दवरले आनी भुरगोच आसतना तिच्या पावलांनी हांव भोंवलों. कान दिवन हांवें तिका आयकून घेतली आनी म्हाका खूब शिकवण मेळ्ळी. तिका लागून हांवें जायते उदरगत केल्या. म्हाका जाणवाय दिल्या ताकाच सगळी मोहिमा. तिचे प्रमाणें जिवूंक हांवें येवजिलां. बरें तें करूंक हांव कुर्बेन वावुरलां आनी हांव कदींच लोचयेक सांपडचो ना. ती जोडूंक म्हजो आत्मो झुजला. बारीकसाणेन हांवें समूत सांबाळल्या. म्हजे हात स्वर्गाक उबारून म्हाका तिची ओळख ना म्हूण हांव रडलों. तिचेर म्हजो आत्मो हांवें दवरलो आनी नितळ निर्मळ रावून ती म्हाका मेळ्ळी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश. एकदां परत म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समूर्त सोर बरी जिवाची गोठाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेणट्याची जाणवाय. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजळ दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोखपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. भांगरा परस निर्बेल भांगरावून काळजाक ताची आस. मोवा परस पळयतल्या मोवावून अदीक तो ते गोडवे. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe. क्रिस्ताचे शिकवणेन ग्रेस जावन सोम्या जिजूच्या नांवान देवा बापाक आर्गां दियात. Zoe sorvespora,
espora. Zois orbe espora. Zois orbe espora. Zois Sorvespor तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसू. मार्को परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Moima tuka sumia. जेजू आनीक शीस परतून जेरुसलेमाक आयले आनीक देव मंदिरांत भोंवता आसतना मुखेल यात्नीक धर्मशास्त्री आनी जाणटे ताचे सरशी आयले. तांणी ताका म्हणलें, अशें तुवें करपाक कसलो अधिकार तुका आसा? वो अशें करपाक तुका सत्या कोणें दिल्या? जेजून तांकां म्हणलें, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचार करतां. म्हाका जबाब दिशात तेन्ना कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें तुमकां सांगीन. जुवांचें स्नान स्वर्गावतावन की मनशां तावन आयलां? सांगात, पळोवया. आनी ते आपणा भितर अशें चिंतूंक लागले. स्वर्गार तावन अशें आमी म्हणत जाल्यार तो आमकां विचारतलो, तर तुमी कित्याक सत मानलें ना? पूण मनशां तावन अशें म्हणूंक आमकां तांकोत? ते लोकांक भियेतालेत, कित्याक सगलो लोक जुवांव कोरो प्रवादी म्हूण मानतालो. देखून तांणी म्हणलें, आमी नोकळो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें हांवूय तुमकां सांगचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वाकाडली तुका ख्रिस्ता. प्रश्न विचारप आनी जबाब सोदप ही आमच्या मनीस स्वयंभातूच आसा. आमी भुरगीं आसतना इस्कॉलाक वेता तेन्ना आमी परिक्षेक जबाब दिता. जबाब तर आमी जाणा जाल्यार आमी खुशाल जाता. जबाब बरोवपाक आमी विसरलीं जाल्यार आमी खूब निराशी जाता. आमच्या तोंडार काडूंक पडटा. आमकां जबाब सोजमना आनी कुशीक कोण आसा, फाटल्यान फुडल्यान कोण आसा जाल्यार आमी हाका ताका विचारता. कांय फावट थोडे तोवनास जबाब बरोवंक जाय देखून कॉपी पासून काडून मारता. अशें आसता. जबाब विचारले उपरांत आमी प्रश्न विचारले उपरांत आमी जबाब सोदताच. आमी जाणा आसूं वो ना आसूं आमी दिता. कांय जाण नोको जाल्यार पासून हांगा थंय भोंवोन हांगा थंय चिंतना घडोवन जबाब दिता. मागीर तो सारको ना तें आनी पळयना. बाबडीनो, कोण बनेगा करोडपती हातूनय अमिताभ बच्चन आमी जाणा प्रश्न विचारता आनी जो जबाब दिता ताचे कडेन ताच्या प्रश्नाक जबाब मेळो ना जेन्ना वो वेळ लागता तेन्ना ताका दुसरी ऑप्शन्स आसतात. कॉल अ फ्रेंड वो दुसरी ऑडियन्स आसा तांकां विचारूंक जाता आनी हे भाशेन ऑप्शन्स आसात. म्हणटकूच मनशाक मनीस जेन्ना प्रश्न विचारता ताका जबाब जायत आसता. आयच्या शुभ वर्तमानांत प्रश्नार प्रश्न विचारलो जेजून. प्रश्नार प्रश्न विचारलो. हो प्रश्न कोणें विचारलो तें गरजेचें. प्रश्न विचारलो चीफ प्रिस्ट महायाज्ञिकांनी. प्रश्न विचारलो टिचर्स ऑफ द लॉ धर्मशास्त्रांनी. प्रश्न विचारलो जाणट्यांनी, दी एल्डर्स जे फुडारी आसले तांच्यांनी. कित्याक लागून प्रश्न विचारलो? कालच्या दिसाक आमी आयकलें जेजून देव मंदिरांतले
बैल शेडयो पारवे विकताले तांकां धांवडायले सावकाराचे माण उमतिले आनी ह्या खातीर चीफ प्रिस्ट जे महायाज्ञीक आसले ते चाडो नासले आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें जेजू आनी शीस परतून जेरुसल्याक आयले आनी जेजू देव मंदिरांत भोंवता आसतना मुखेल याज्ञीक धर्मशास्त्री आनी जाणटे ताचे सोरशीं आयले. चीफ प्रिस्ट महायाज्ञिकांनी विचारलो हो प्रश्न. कितें विचारलें? अशें करपाक तुका कसलो अधिकार आसा? वॉट अथॉरिटी तूं कितें करता आमकां सांग. ही सत्या ऑथॉरिटी तुका कोणेन दिल्या? बाबडीनो, टिचर्स ऑफ द लॉ ताणें प्रश्न कित्याक विचारलो धर्मशास्त्र्यांनी? आमी जाणो जेजून ह्याच देव मंदिरांत प्रवाद्यांचें शास्त्र वाचलेलें. जे प्रवाद्यांनी बरोवन दवरलां तें म्हजे विशीं अशें जेजू म्हणटालो. देखीक जेजून म्हटलेलें सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक नदर दिवंक आनी सर्वेस्पराचें उतर परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयली वाचपां आनी जेजू हें वाचले उपरांत पुस्तक ओडून सेवका कडेन दिता आनी म्हणटा आयज हें शास्त्र लिखीत खरें जालें. म्हणल्यार आपल्या वरवीं जेजून वावर केल्लो बरो. आनी त्या खातीर हे धर्मशास्त्री जेजूक प्रश्न विचारता. एल्डर्स जे फुडारी आसले ते जेजूक प्रश्न कोत्तात. कित्याक जेजून आपल्याक राजा म्हटलेलो. म्हणटकच बाबडीनो, प्रश्न कसलो आसलो काय? प्रश्नांचो तितलो सोंपो नासलो, तितलो कठीणूय नासलो आनी जेजू तांच्या प्रश्नांक जबाब दिना. तांचो प्रश्न असो आसलो. जुवांचें स्नान स्वर्गार थावन की मनशा थावन आयलें? जुवांचें स्नान स्वर्गार थावन वो मनशा थावन आयलें? जेजून तांकां प्रश्न केल्लो आनी ते ओगी रावले. कित्याक ओगी रावले? कित्याक जरी तर ताणें म्हटलेलें स्वर्गार थावन आयलें म्हटल्यार देवा थावन आयलें. देवार थावन आयलें जाल्यार जुवांव देव आसलो. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत एक पयल्या आवेस्वरान 31वी वडींत आमकां मेवता. दुसऱ्या दिसा जुवांवान पडयलें जेजू आपणास हरशीं येता तो आनी म्हटलें तो हो पळया देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. जेजूक बोट दाखोवन म्हटलें. जुवान तर जेजूक बोट दाखयलें संवसाराचें पातक काडटा तो. हो जावन आसा मेसिया सोडवणदार. जाल्यार ह्या मनशांनी जेजूक सोडवणदार देव म्हणून मानून घेवंक ना आनी त्या खातीर ते ओगे रावले. मनशा थावन म्हटलेलें जाल्यार जुवांव आनी जेजू कितलो बरो वावर करताले. ह्या लोकांनी जेजूचेर भावार्थ दवरूंक ना. तांचो वावर पळोवन जेजूचेर आनी जुवांवाचेर ताणें भावार्थ दवरूंक ना आनी ह्या खातीर ते ओगी रावले. स्वर्गार थावन अशें आमी म्हणत जाल्यार तो विचारतलो तर तुमी कित्याक सोत मारलें ना? जुवांवाचेर भावार्थ कित्याक दवरूंक ना? जुवांव सांगता तितलें तुमी कित्याक आयकूंक ना? जुवांव म्हजें बरें सांगतालो, हांव संवसाराचें पाप काडटा. बाबडीनो, तेय प्रश्न बेश्टे विचारिनात. तांकांय विचारूंक कारण आसलें. जेजूचो वावर ते चॅलेंज करतात. जेजून म्हटलेलें आपले पदवेन हांव हें सगलें कोत्ता म्हजेच पदवेन म्हणूंक जातालें जेजून. कित्याक ताणें आपलेच पदवेन तें केल्लें. कित्याक तो देव आसलो. जरी तर जेजून म्हटलेलें आपले पदवेन हें सगलें हांव करतां जाल्यार ते म्हणटले आसले देव तशें करिना, देव रागार जायना, आमकां देव मंदिरांतले भायर घालचो ना, आमकां भायर घालपाचो न्हय ते म्हणटले आसले. आनी जेजून म्हटलेलें जरी तर हें आपूण करता तें आपलेच पदवेन मनशाचे पदवेन मनीस कसो आपले पदवेन करता ते ताका थंयच मारतेले आसले. जेजू एक जुदेव आसलो. जुदेव लोक सजमतालो देव मंदीर आपलेंच आनी तातूंत वडील म्हणटा पळय ते धर्मशास्त्री, फारिझेव, चीफ प्रिस्ट, एल्डर्स, टिचर्स ऑफ द लॉ. जेजू एक जुदेव तांचोच मनीस आसलो. मनीस कसो जेजून तशें करूंक जायनासलें आनी ह्या खातीर
जेजून तांकां प्रश्नार प्रश्न विचारलो आनी ते ओगे गेले. ओगीच रावले ते. तांचे कडेन जबाब नासलो. बाबडीनो जबाब नासलो आनी आसचो नाय तांचे कडेन. कित्याक हे मनीस सेल्फ रायचस. आपूण कोत्ता तें सारकें, म्हजेंच सारकें, हांव उलयतां तें सारकें, म्हज्या मना प्रमाणें जावपाक जाय हे सजमताले मनीस. तांचे अनबिलीफ ते भावार्थान ती पकोड नाल ते बोंडे ते भावार्थान खूब फाटी आसले. तांचे बिझनस तांकां चलोवंक जाय आसले देव मंदिरान. हे मनीस नोसायेन भरलेले जेजूचो वावर पडोवन खूब तांकां जेलसी जाल्ली जेजूची. ही 3 कारणां आसलीं हो जेजूक प्रश्न करूंक. आमी कोत्ता तें जावपाक जाय, जेजू शिकयता तें कशेंच जावचें ना. जेजूच्या वावराची तांकां खूब नोसाय जाल्ली. बाबडीनो देवा मुखार आमी मोटें तोंड करूंक जायना. म्हणटात हातूंत पडोवन पांय सोड जिवीत कोर गोड, मुयजान साकोर खा जातलो व्हड. दुसरे भायर गोडशे भायर दुसऱ्याची कारी नाकाय खोड. माप भरून वत्ता भरतकूच पोड. बाबडीनो दुसऱ्यांच्यो खोडी काडूंक भोंवताले, जेजूच्यो खोडी काडूंक भोंवताले, पूण सापडले आपुणूच सापडले. सेल्फ रायचस. आयज मनीस आपूण सांगता तें जावंक जाय म्हणटा. जेन्ना मातशी ऑथॉरिटी मेवली, पदवी मेवली, मनीस आपल्याक जाय तें करता. जाय ते फुडारी आसात आमचे, पॉलिटिशियन्स आसात, मातशी जुट्टी मेवल्या पुरो. आपूण करता तें सारकें, आपूण उलयता तें सारकें म्हूण सजमता. असले मनीस आसा सेल्फ रायचस. पॉलिटिकल मोडारूच कित्याक, राजकीय मोडारूच कित्याक, आमच्या धर्माच्या मोडार पासून आसात. कोण म्हजो एकलो पाद्री सांगतालो, ताची फिरगोळचें जेन्ना कोरोना व्हायरसाक लागून, हे पिडेक लागून जेन्ना जिबेर कुमियांव दिवपाचें बंद केलें, हातारूच घे म्हणून सांगलें, तेन्ना कांय मनशांनी मिसांत वांटो घेतलो, पूण जेजूक पासून घेवंक ना. हातीर घेवंक जेजूक तयार ना. हातीर घेवपाक तयार ना. कांय जाणांनी प्रश्न केलो, कित्याक हातीर घेवपाचो? हे पिडेक लागून म्हणून बरे भाशेन हे पाद्री भावान सांगलें. पूण ना, मोटें तोंड केलें. सेल्फ रायचस. आमी सांगता तें करपाचें, आमकां जाय तें आमी करतले. देवा मुखार ते भाशेन करूंक जायना. देवा मुखार तुजें बरेंपण सांगपाची गरज ना अशें जेजू आमकां सांगता. जेन्ना एक फारिजेव आनी एक 2 वसुदार देव मंदिरान गेले, फारिजेवान व्हडपणान मागणें केलें, हांव बरो, हांव सुमानाक 3 फावटी उपास करता, हांव मागणें खूब करता, हांव ह्या त्या 2 वसुदारा सारको न्हय, तो पातकी, तो घातकी. आनी आमकां जेजू सांगता तो 2 वसुदार देवाक मानता तसलो जावन गेलो. कित्याक ताणें आपल्या पातकाची दूख धरली, देवा मुखार ल्हानवीक तो जालो. आपली असोक्ताय ताणें ओळखून घेतली. देवा मुखार व्हडपण नाका, शापता उपकार ना. देवा मुखार आनी देवाच्या घरांत शापता उपकार ना. देवा मुखार ल्हान जावंक जाय. बाबडीनो दुसरे सुवातेर अनबिलीफ. आमचो भावार्थ खूब उणो, पकोड. ह्याय मनशांचो जाणें जेजूक प्रश्न विचारलो, तांचो भावार्थ पकोड आसलो. कितें विचारतात खरें म्हटल्यार तें ताकाच खबर नासली. जेन्ना आमचो भावार्थ खूब हालता, पकोड जाता, तेन्ना 3 वस्तू आमी देवा विशीं सदांच मनान दवरूंक गरज. 3 वस्तू मनान दवरुया. पयले सुवातेर आमचो देव जावन आसा खूब मोगाड, आनी मोगाड देखून तो आमचे पासत खुरसार मेला. आमच्या मोगा पासत खुरसार मेला. तुजो घोडे कोण मोग करिना जायत. हे पिडेक लागून घोडे तुका एकलो एकसुरो केला जायत, करचो पडला जायत. घोडे तुका ह्या दिसांनी सारकें जेवण पासून मेळना पिडेक लागून. घोडे तूं खूब एकलो एकसुरो जाला, निराशी जाला. पूण उगडास दवर, जेजू तुजो मोग करता. कोणाक तुजे घोडे पडलेले ना जायत, जेजू तुजो मोग करता, जेजूक तुजें पडलेलें आसा. दुसरे सुवातेर आमचो जेजू जावन आसा, आमचो देव जावन आसा पदवेदार. ताका पदवी आसा. मातयेचें भांगार करूंक ताका पदवी आसा. ताका पदवी आसा. आपले पदवेन तो तुका बरो करतलो. जेजू ह्या शुभ वर्तमानान पदवेन बरोवन ह्या फुडाऱ्यांक, धर्मशास्त्र्यांक, फारिसेवांक आनी फुडाऱ्यांक प्रश्न कोत्ता. ताका पदवी आसा.
ताका पदवी आसा ही कोरोना व्हायरस पिडा तुजी ना करूंक ताचेर बाबार्थ दवर खरो बाबार्थ. तिसरे सुवातेर आमचो देव जावन आसा जाणार, आमचो देव जावन आसा जाणार. आमी कितली कश्टवल्या फाटल्या जिवितांत, आमी कितली आतां कश्टवता देवाक खबर आसा. देव जाणार आमचें दूख कसलें, आमचें प्रश्न कसले ते खबर आसा देवाक. आमचो देव जावन आसा जाणार. जेन्ना भावार्थ उणो जाता तेन्ना ह्यो तीन वस्तू मनान दवर. आमचो देव जावन आसा मोगाड, आमचो देव जावन आसा पदवेदार, आमचो देव जावन आसा जाणार. आनी बाब भयणीनो, जेजूच्या वावराची नोसाय जाल्ली, जेजूच्या वावराची नोसाय ह्या धर्मशास्त्र्यांक, महायाज्ञिकांक आनी जाणट्यांक जाल्ली. जेजू बरो वावर करतालो. कितल्या कुड्ड्यांक ताणें नदर दिल्ली, कोड फुटलेल्यांक बरें केल्ले, जेजून थोट्यांक चलोंकशें केल्ले, कुड्ड्यांक नदर दिल्ली, इतलें बरेंपण जेजून केल्लें. आनी हो वावर जेजूचो पडोवन ह्या मनशांक नोसाय जाताली. आनी त्या पासत ताणें प्रश्न केलो, कित्याक खंयचे पदवेन हें सगलें तूं कोत्ता, खंयचे पदवेन, कोणें तुका ही ऑथॉरिटी पदवी दिल्या. बाबडीनो, नोसाय. आयजूय नोसाय करपी मनीस आसात, नोसाय करपी मनीस आसात. दोग वाग एका मासाच्या कुडक्याक झगडटाले. रानांत ते आसले आनी तांचे भितर उजत जाली बरीच. एकामेकाची तांकां नोसाय खूब जाली. एकाच मासाच्या कुडक्याक बऱ्या ते झगडटाले. आनी असल्या वेळार ते वाटेन कोलो पावोन चल्लो. कोल्यान म्हटलें, वाग मामानो, कित्याक झगडटात तुमी, कित्याक झगडटात तुमी. एकल्या वागान म्हटलें, पळय, ह्या जनावराची शिकार हांवें केल्या, हांव पयलो पावलोलो, जनावराक जिवेशी हांवें मारला. त्या पासत हो मासाचो कुडको निमाणो उरला तो म्हाका म्हजो. दुसऱ्यान म्हटलेलें, वागान, ह्या जनावराचो जीव हांवें काडला, ताची गोमटी घास हांवें मारला, ताणें धरला, हांवें घास मारला. त्या पासत ताका जिवेशी मारला देखून ते आमकां खावपाक मेवला. मासाचो कुडको उरला तो म्हाका मेळोंक जाय. आनी दोगांयची बरीच झगडी जाल्ली. आनी कोल्या मामान म्हटलें, झगड नाकात तुमी, कित्याक एकामेकाची नोसाय करतात. एकलो वाग म्हणपाक लागलो, हो कितलो अशक्त, हो कित्याक उपकारना, हाजे कडेन धांवंक जाता, हो फोट मारता. दुसरो वाग म्हणपाक लागलो, ह्या वागान ताचे गोमटेक घास मारूंक जाता, हाका दांत सारके ना, तो अशक्त जाला, जाणटो जाला. एकामेकाची नोसाय तांचे मदीं आसली. आनी कोले मामान सगलें तांचें हें रामायण आनी महाभारत आयकलें. आनी तांकां सांगलें, तुमचो प्रश्न हांव सुटावो करतां. बेगीन बेगीन कोलो माम धांवलो. तांकां सांगलें, हांगाच बसात. मासाचो कुडको मोदें दवरलो. दोगूय वाग राखून बसले. कांय वेळान कोलो तागडी घेवन आयलो. तागडी घेवन आयलो आनी एक सुरी घेवन आयलो. मासाचो कुडको तागडीन घातलो आनी ताणें जोखलो. एके सायडीक तागडी सारकीच बागोवली मासाच्या गुड्यान. आनी असल्या वेळार कोल्या मामान म्हटलें, बरें करता. सुरी घेतली आनी 2 कुडके केले आनी दोनी तागडींनी घातले. कातोवता आसतना कोलो म्हणटात आमी तकलेन बोलो कातोवता आसतना एके वाटेन मातसो थोडोच कातोरलो. जे वाटेन थोडे आसले ते वाटेन बागोवलें. हे सायडीक सुबेज जालो थंयसर बागोवली तागडी. आनी असल्या वेळार कोल्या मामान बागोवल्या वाटेन सुबेज आसा ते वाटेन आनीक सुरी लायली. मासाचो कुडको काडलो, आपणें खालो. आनी एक फावट हे सायडीक तागडी वयर सरली. हे सायडीक सुबेज आसले देखून थंयसर सुरी लायली. मासाचो कुडको आपणें खालो. कातोवता आसतना सुबेसूच कातोवतालो. हे सायडीक तागडी बागोवली. हे सायडीक सुरी लायली. तो मासाचो कुडको काडलो, आपणें खालो. आनी हे भाशेन सर शेवटी आख्खोय मासाचो कुडको त्या कोल्यान खालो. वाग पडोकूच उरले. बाबडीनो, नोसाय आसतकूच अशेंच घडटा. तिसरो एडवांटेज घेवन चल्लो. तिसरो मनीस खावून चल्लो. आयज आमचे मदीं अशेंच घडटा. एकण्यान कितेंय घातलें जाल्यार, कोणलो धंदो सुरू केलो जाल्यार दुसरो आपूण सुरू करता. आनी कांय फावट आमी म्हणटा, भायले मनीस आमच्या गोंयांत बरो धंदो करतात, तांचे धंदे बरे चलतात. बाबडीनो,
आमकां आमच्याच मनशाची नोसाय जाता. जेजू जो देव आसलो, जेजूच्या वावराची ताच्याच मनशांक नोसाय जाली. ही नोसाय आयज पासून आसा. बाबडीनो, आयज आमी ह्या निमाण्या नोवेनान भोव पवित्रतेच्या त्रित्वेच्या वांटो घेता तेन्ना आमकां तर व्हडपण आसा. आमी सजमता आमकां जाय ते भाशेन आमचें सगळें जावंक जाय. म्हाका जाय ते भाशेन जावंक जाय. म्हाका जाय ते भाशेन देव मंदिरांत जावंक जाय. म्हाका जाय ते भाशेन म्हज्या घरांत सगळें जावंक जाय अशें दिसता जाल्यार मातसो कूल डावन, मातसो ल्हानवीक जाव, मातसो सोकला देंव. ताळो बोवाळ तुजो वॉयस आसा तो मातसो सोकला हाड. बरे भाशेन प्रोश्ट सुटावे कोर. तुजो भावार्थ जो पोकोड जायत वेता मागण्या वरवीं देवाचें उतर वाचून तेळसाचें मागणें करून तो घोट करूंक वावूर. देवाक तुजो वेळ दी. देवाक तुज्या जिवितांत जागो दी. आनी तिसरे सुवातेर तुका नोसाय आसा जाल्यार कोणाची ती सोडून दी. खंय तूं पावपाक ना. दुसऱ्याक खाला उडोवन खंयसरूच तूं पावपाक ना. तूं केन्नाच वयर सरूंक पावचो ना. असली कृपा आयचे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक मागुया. कितें घालताय त्या उडयान, कितें घालताय ते कालसी, याज्ञिक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उडयान, कितें घालताय ते कालसी, याज्ञिक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय, म्हजो म्हजे काळीजांनी मन, म्हजो संतोषांनी दूर, सगळी म्हजी जीण घालता. बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाड्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकांचो रोस तूंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर काडी आनी सर ताई, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता.
तो सोदिस्फोर तूं स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान उंचोगी तुका सोय सोय उंचोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता तो सुरुवागी उंचोगी तुका सोय सोय उंचोगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणेन काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणे मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो घोट पोरगोटूया. जेसू मेलो, जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रे तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भगियोंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसुडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार बरे देवाची माई संगतीचो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धरून वता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान भाग्योन सेवास आनी हेरूय भोगता सांग बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशनाक. बाबडीनो,
कांय वस्तू आमच्या जिवितांत आनी ह्या संवसारांत कश्यो आनी कित्याक घडटा ते आमी नकळो. कांय वस्तू आमकां सोजमना तेन्ना आमी वगीच रावून ती सगळी देवाची खोशी म्हणून मानून घेवंक गरज. सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो आमचे कडेन नात. सगळ्या प्रश्नाच्यो जापोय आमकां मेळपाक ना, अदीक करून जिविताच्यो जापो. ह्या वेळार असल्या वेळार अदीक देवाचेर आमचो बाबाड दवरून ही सगळी देवाचीच खोशी म्हणून मानून घेवंक बापाची कृपा जेजूच्या मागण्यांतल्यान ह्या वेळार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तांडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली अदीक करून ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक, आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत को, आमची काकूत को. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत को, आमची काकूत को. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. बाबडीनो, हो तो जेजू आमचो देव, आमचो सोडवणदार, पदवेन बोल्लोलो आनी सत्य आसलेलो आमचो देव. व्हड मोगान आनी खोल बाबार्थान ताचेरूच बाबार दवरून आमी जियेतात ती सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबडीनो, तुमी तुमच्या घरांत रावून ह्या मिसांत वांटो घेतात. जेजूक ह्या वेळार उंड्या रुपान तुमच्यान घेवंक जायना देखून खेरीत भाशेन ह्या मागण्यांत वांटो घेयात. मोगाडा जेजू, ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान आजीर आसाय म्हणून हांव स्वत मानतां, आनी म्हजे हात जोडून सोडपट पडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार तुका घेवंक शकना, पूण खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका विंगोयतां आनी तुजे लागीं मागतां. तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका.
Jezu तुजो उगडास पुरो काळजाक बघून संतोष खरो कसलो जाय तर संतोष आमचो रूप रूप पळोवन तुका भोगचो कसलो जाय तर संतोष आमचो रूप रूप पळोवन तुका भोगचो प्रार्थुया. काकुत्सारा बापा, सोडवण दितोल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या शासनाच्या सुखांत दोयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबडीनो, फाल्यां दोबाजीक परब भोव पवित्रत्वेची आनी दोबाजीक मीस जातलें 10 वरांचेर तुमकां ऑनलायन आमच्या होली ट्रिनिटी चर्च यूट्यूबाचेर पळोवंक मेळटलें 10 वरांचेर. तशेंच आयज सांजे सोनवार आयज सांजे 7 वरांचेर पवित्र ओर आसतलें. हें पवित्र वर ही आमचे परबेक तयार जावंक तेच बरोबर कोरोना व्हायरस जे पिडेक लागून जाय तें वायट ह्या संवसारांत आयलां ताचे पासत मागूंक म्हणटकूच तुमी ह्या पवित्र वरानूय वांटो घेवचो. आयज सांजे 7 वरांचेर 7 ते 8 पर्यंत आमी एक वर एकवतले. आमच्या चर्च यूट्यूबार तुमकां पळोवंक मेळटलें. आनी एक फावट उगडास करता, जाणेन हो चॅनल सबस्क्रायब करूंक ना, सबस्क्रायब बटन आसा तो दामचो. थंयसर एक बेल आसा ताकाय ती दामची, कित्याक ह्या चॅनलाचेर आमी फुडाराकूय आमची मिसां दाखयतले. जावं सोनवार आयतार मीस, सोनवार लिव्रामेंट सायबिणीची नोवेनां, जावं उपरांत आयताराची मिसां आमी दाखयतले. म्हणटकूच सबस्क्रायब करूंक नाल्यार सबस्क्रायब करचो चॅनल. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात मनशाचे पदवेचेर न्हय पूण देवाचेर पदवेचेर पातयेवन भावार्थान जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा. स्वर्गानी संसार एक जावुनी तुझी वैभव तुदी तुका तोरा उल्हासुनी बोबागी वंत्रिंदादी Rahamka Kilkol tuže rocne Ono tuka Sasnača sasna